He's a down-to-earth person. He's from Upasnagar and doing a lot of work. Lions Club of Daboli. I recognize his ward level. And we have a dynamic social worker, Rokozin, who was the ex-Sarpanch. आमचे लायन्स क्लब माजोड्डा कांसावली वेलकम हाका कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक खरें ताणें आयज हांगासर तशेंच आमचे MS कॉलेजीचे स्टुडंट्स टिचर्स बाकीच्या लायन्स क्लबाचे प्रेसिडेंट आनी आमच्या गांवचे त्या वॉर्डाचे पंच जेमी तशेंच मॅडम नेली तशेंच आमचो सोशल वर्कर सर रोकोजी हांगासर येयल्ले आसा आनी आयज इनिशिएटीव घेतलेली आसा हांगासर क्लिनिंग करपाक आनी खरेंच हांव तांकां कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा कितें आमचे विलेज धाकटीचे विलेज वेलसांव विलेज ह्या वार्डांत हांगा येवन आयज क्लिनस जाल्लें आसा आनीक आमचे स्टुडंट जे कॉलेजी MS कॉलेजी स्टुडंट्स सगळीं आयलीं आनीक आमकां क्लिनस जे आमकां जें जावपाचें आसलें तें करून दिल्लें आसा ताका हांव कालजांतान देव बरें करता अशेंच आयज हांगा लायन्स क्लब माजोड्डा कांसावली वेलसांव हांगासर सायन बोर्डूय हांगासर घातलेलो आसा आनी हो खरेंच गरजेचो आसा कित्याक हांगासर जेन्ना ट्युरिस्ट हांगा जायते येता वयता ट्युरिस्ट पास जाता तेन्ना हांगासर म्हाका दिसता हें डायरेक्शन मेन आसलें आनी हांव ही बरी इनिशिएटीव घेयली हें हांव लायन्स क्लबाक हांव कालजांतान देव बरें करता आमच्या हे विलेजान एक डायरेक्शन तर आमकां हांगासर दिलें म्हणून तशेंच म्हाका एक सांगपाचें आसा आमचे ऑल गोवा लेवलाचेर आयज गांधी जयंती सगळ्यांक हॅप्पी गांधी जयंती दीस हांव मानता आनीक आयच्या दिसाक जे ऑल इंडिया लेवलाचेर तशेंच आतां मॅडमीन सांगलें ऑल इंडिया लेवलाचेर तशेंच गोवा हे आमचें क्लिनस जें आमचें जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता आमी एक निचोव करपाक जाय निचोव म्हळ्यार कसलो निचोव जेन्ना आमी तर आमच्या फॅमिलीनूच एक स्टेप तर घेतलो बाबा आमी सगळें ना आमी जी गार्बेज आसा ती आमी कलेक्ट करून आमी जे गार्बेजवाला कोण येता ते कडेन आमी दितले अशें तर आमी इनिशिएटीव घेतली जाल्यार म्हाका दिसता हे असले आमचे रस्त्यान वो बाकीचे न्हू ते जाग्यार ही गार्बेज पडपाक शकपाचें ना ताका लागून म्हजो एक रिक्वेस्ट ऑल गोवा लेवलाचेर आमचे जे लोक आसा तांणी जावं वॉर्डान तशें विलेजीन ही आमकां क्लीन दवरपाची गरज आसा मागता सगळे लोकां थंय तुमी आमी जाता ते भाशेन आमची वेलसांवूच न्हू आमचे आख्खे फूल कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जायती गार्बेज आसा आमकांय जाय तो म्हाकाय जाय तो क्लिनस करपाक दिसता पूण एक फावट कित्याक आयज क्लीन केली नेक्स्ट डे परत येता हांव म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा तुमी सगळ्यांनी आपली गार्बेज जाता ते भाशेन कलेक्ट करून बरे भाशेन गार्बेज जे आमचे व्हरपाक येता तांचे लागीं दिवपाक. As the MLA just said, it is the mindset of the people which is very important. लोक कितले आमी निवड केला कितले आमी स्वच्छता ही सेवा केली जाल्यार लोक आमी साफ कोताय दुसरे दिसा आनी पोतून घाताय कित्याक दिस इज द रोड आय ट्रॅवल डेली एंड दिस वॉर्ड नो बिकॉज दॅट वेर द स्लोप इज एवरी डे पीपल आर कमिंग एंड थ्रोइंग द गार्बेज इट इज नॉट फेअर इट इज अ टुरिस्टिक विलेज वेलसांव एंड since it is a touristic village it is very very important that the MLA, the Panchayat and the ZPs all get together and the people should cooperate. People's cooperation is very very important to keep the village clean and green, and then only will the tourism bloom and blossom, because as you saw in North Goa it's becoming so much a concrete jungle and tourists are becoming lesser and saying Kerala is much better. So if we want to promote tourism, a very good step in the right direction initiated by our president Lion Murali Nair. He's the initiative and backbone behind this camp with our Lions Club to make sure that the garbage on this auspicious day of Gandhi Jayanti, at least these young children, these students of MES Vasant Joshi College will have it in their mind from this age, and also their family members, they will take precaution to keep village and our Goa clean and green. आज एक ड्राइव गेल्लो हा गार्बेज क्लीनअप चालू हा आणि एक इन्स्टॉलेशन ऑफ बोर्ड चालू हा एज सोशल वर्कर आणि गांवचो रेजिडेंट हाऊ डू यू सी दिस एज अ सिनियर सिटीजन सोशल वर्कर मागीर पयले सुवातेर हांव आमच्या MLA बाब अंतल बाजाक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा हे धाकले प्रोग्रामांक आज गांधी जयंतीक तो आमच्या बरोबर रायलो आनी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या लायन्स क्लब माजोड्डा वेलसांव कांसावली प्रेसिडेंटाक मुरली नायर
बाय नेली कोऑर्डिनेटर. शी इज अ आयर्न लेडी आनी एडुकेटेड. सो ताका दिसलें की वेलसांव कडेन कितें कितें दिसपड आसतलो कचरो सो तो काडया म्हूण. सो बरें तेणें काम केलां. सो आमचो 5 आहा बाब जीम तेंचे सगळे कॉमिटी आज कितें केलां तें न्हू म्हाका एज अ सिनियर सिटीजन म्हाका खूब बरें दिसलां. कित्याक एक सायन बोर्ड घायला. हो सायन बोर्ड कितें आमची विलेज आयडेंटिफिकेशन दाखयता बीच आनी कितें कितें. सो असल्यो वस्तू करप एज ए एडुकेटेड पर्सन आहा न्हू ताका कळटा म्हजे सारक्या कळना. कित्याक आय एम नॉट सो मच एडुकेटेड. म्हाज्या बाय नेली आनी तशें हे यूथ दे आर एडुकेटेड. सो हेणी तरी कितें विचार केला जाल्यार म्हज्या गांवांत हांव ताका शाबासकी दिता. आनीक बाब MLA कडेन मागता की हे वेळार म्हाका गांधी जयंतीक आनी क्लिननेसा वयर म्हाका दुसरी वस्त उलोवपा नाका. बट तोरूय हांव सांगूंक सोदतां हांव एप्रिशिएट करता कालचो व्हिडियो जो CMA बरोबर आमचे फिशरीज लोकांक आखे गोंयच्या लोकांक एक सुटका दिल्या. आज एक गांधी जयंतीक म्हज्यान म्हणपा जाता एक व्हडली वस्त आनी ती म्हाका खात्री आहा आमचो गोंयचो CM बाब दोतोर प्रमोद सावंत तो आपल्याचें उतर राखतलो. आनी जशें आमचो बेनावलीचो पेले तेणें लोकांक सांगलां मिडियाचेर आपण जायते कडेन पळयलो जायते कडेन आपण लिडरां बरोबर आपल्या असलें उतर केन्ना मेळना. पूण सादे मनशा बरोबर सादे MLA बरोबर आपल्याक आज एक शांती मेळ्ळी आपल्याच्या चिन्नाक. आनी हें उतर जेन्ना हे फिशींग तेंचे ते ट्रॉलर भायले येताय तांकां आडावपाक तांकां पनिशमेंट 10 lakhs कितें दिवपाक ही एक बरी येवजण आमकां आज गांधी जयंती दिसाक आमकां आज पब्लिकली पेपरांचेर सगळ्यांचेर येवन ही आमकां एक दिश्टी पडली. त्या लागून हांव आमच्या ऑनरेबल MLA तेगेले सादेपणाचो व्हॅल्यूज म्हाका आज कोण येता. जे कोणाको कितें जावूं ना तें तेणें कोण दाखयलो. जे आमचे फिशरीज लोकां पासून जेन्ना ते पायप 50 वर्सां ते पायप कोणाको काडूंक जावं ना ते आमच्या MLAन काडून दाखयला. डिसमेंटल कोण दाखयला. जे वस्तू सो ल्हानविकायेन जर तूं वयर सोला ती तुका देव सदां वयर कोतलो. मनशाक उलोवपा जाय तें जाता. आमचे हें चोयलां तुमी कितें तें एक लायन वयता मुखार तें हाडल्यार जाय ती सुणी वयताय तेका भुंकताय बक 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 करून तो भिना तो लायन चलत वयता. ते भाशेन हो एक लायन कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीक हांव म्हणटा आमचे कडेन डबल इंजीन आहा एक MLA आनी एक ZP. सो आमच्यान कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक मुखार चलो जाल्यार कॉमेंट्स जायते येताय. ते कॉमेंट्स कितें जालां आतां YouTube Facebook ते कॉमेंट्स न्हू मनांतल्यान चिंतल्यारीच अशें सारकें एडुकेटेड पर्सनाक कळटा वॉट इज गूड वॉट इज बॅड. सो आज म्हाका दिश्टी पडटा ह्या युथाको मागोता द फ्युचर ऑफ यूथ तुमी तशींच बरें कितें येवजण असो लिडरां कडेन घेयाय आनी मुखार काम करीत रावाय. गॉड वील ब्लेस यू. आनी तुमचे फॅमिलीचें नांव तुमी वयर काडलें. आज तो आपल्याचें मायपाचें नांव वयर काडा की गरिबांतल्यान वयर चलो पूण आपल्याक एक शांतिकायेचें एक बरें विदावट करप्शन एक आपल्याक फ्रिडम मेळ्ळा. आनी आज आमचो MLA जो आहा तो ल्हानविकायेन वयर चला. तो आपल्याचें सांगता बाब पेले जेन्ना आज समाजांत संवसारां दाखयले की काश्टी मारून हे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसले तेच भाशेन तोवूय सांगता. आज व्हाळां घालून मोटरसायकलान तो भोंवन न्हू एक आपल्याचें MLA कितें तें न्हू आपल्या कडेन जाता. आनी हेका लागून हांव ताका शाबासकी दिता आमच्या गांवच्या लोकांच्या नांवान कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या नांवान. असलें काम करीत राव. देव तुजें बेसांव घातलो. आनी हें तुवें आज कितें केलां कार्य सो हांव लायन्स क्लबाकूय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. फ्युचरूय आमगे वेलसांव सांबाळटलें म्हणून हांव सोजमतां. देव बरें करूं. आनी मिडियाकूय सगळ्यांक देव बरें करूं. You are present here. This is a very good initiative that has been taken. As a member, as a resident, how do you feel? Yeah, I'm sharing my views on behalf of the members of my Lions Club of Kapalim. I was invited by the president of Lions Club of Majorda Kansalim Belsaung to attend this function. That's why I'm here. First and foremost, I would like to thank our MLA, Sri Antonio Vaz, because he is always doing a lot of social work, as Mr. Representative has already said. But what I want to stress is that he is also with the Lions Club, because he knows that we are doing a very good social service in the true spirit. Secondly, I would like to inform you all that he had a lot of programs today.
I know all his appointments, but he has given preference to this village and to the students, and I think that's his greatness. That's his greatness. There were big programs in Panjim and Margo and all, but he has come here, and I feel that that's his nature, as Mr. Rokozin has already said. I would like to also thank Professor Nelly and the President Lion Murli for organizing this program with nice students of MES College. And I saw the number of garbage that they have collected. That means they have really done the activity in the true spirit and meaningful. The only appeal to everybody is our Prime Minister had launched this Swachh Bharat Abhiyan in 2014, 10 years back. And his dream was that our country should be Swachh, like so many other countries like Singapore and this and that. Unfortunately, it has not yet happened. And that's why maybe the government has stressed today especially to all the government offices, to all the schools, to organize this special program of cleanliness. I only hope and pray that it is not only one day, but the people of Goa at least realize the importance of cleanliness. Our MLA has been running every day, you all know, your press cover him. Every day is running with some garbage issue or the other, especially in our Kortali constituency. The people from the industrial estate are dumping garbage in the open spaces of our village. The MRF treatment plant also is not in good condition, and he is really working hard in cleanliness because they say cleanliness is godliness. And I hope that better sense will prevail amongst the people, and we have good villages, especially we have a good constituency of Kortali. Thank you. On this occasion of Gandhi Jayanti, I just wanted to tell only one thing. Our beautiful villages are totally getting dirty because of people, they are so careless and throwing garbage on the roadside and making nuisance to the public. This has to be stopped. I request all the public who are doing this nonsense, they should immediately stop these kind of things. And this kind of culture, the garbage disposal has to come from within the family. And parents should educate the children that they should not do this kind of offense in public. And Lions Club is committed to cooperate in any manner with the panchayat level to reduce this kind of littering in public. आज पोलिसांच्या सगळ्यांक हॅपी गांधीजी जयंती विश करता आनी आज लायन्स क्लब ऑफ माजोर्डा कन्सावली वेलसांव तेजो प्रेसिडेंट सेक्रेटरी आनी तशेंच कोऑर्डिनेटर ऑफ दीस प्रोग्राम बाय नेली तेमकां आज हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेणी आज बरी इनिशिएटीव घेयली आज हें क्लिनींग ड्रायव्ह करपाक आनी MS स्टुडंट NCC बॉयज एंड गर्ल्स दोनी तेम घेवन आज तेमने आज आमची मुगे वॉर्ड फ्रॉम कुयनी टू पाली तेमी आज हें क्लीन केलां आनी जायतीं बॅगां तुमकां दिसतलीं सारकीं एटलिस्ट 20-25 बॅग्स तेमी कलेक्ट केले हें आज बावन सांगलें तेश कोन्न बाय नेलीन सांगलें तेश कोन्न डेली रूट हे आवटसायडर्स आनी सगळे ड्रॉप करीत आसताय आनी आमगे विलेजी नांव हें आमची पेडी जाता सदांचे हावस टू हावस गार्बेज क्लिनींग कलेक्शन आसता पूण आवटसायडर्स आटा हिंग डंप कोत्ताय वयताय आनी आमी इनिशिएटीव पंचायत लेवलाक गेलो आहा CC कॅमेरा इन्स्टॉल करपाक होप इट विल गेट सून आनी वन्स अगेन हे लायन्स क्लबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा फॉर त्या इनिशिएटीव आनी तेंगेले जायते मोटीव आनी जायते ते काम करीत आसताय तेमचे कॉजीस बरे जायते आसताय आनी अशेंच ते करीत आसचे फुडाराक हांव मागता तशेंच हे युथां कडेन हे युथांक हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता जायते फावटी आतां आमी येता तेन्ना चिप्स पॅकेट जायती मेळ्ळी जायते फावटी ट्रॅव्हलिंग करता तेन्ना चिप्स बी खाताय आनी बासींतल्यान भायर उडयताय ती प्लास्टीक पोती नाल्यार बॅगां तुमचे घान ती घरा व्हरून ती डस्टबिनां घालपाक आनी तुमचे बरोबर सांगाता कोणूय हेर भुरगे कालिक्स कोणूय खाताय भायर उडोवपाक वयताय जावन ट्रेनीन बासीन तेमकां हाडपाक तेमकां सांगपाक अवेरनेस क्रिएट करपाक आनी अशेंच हें आमचें गोंय ग्रीन एंड क्लीन करतलो जाल्यार ह्या भुरग्यांचो युथाचो गरज आमकां वन्स अगेन थँक्यू फॉर मिडिया ऑल्सो फॉर कमींग एंड गिवींग दीस कवरेज थँक्यू